सर येता असतानाच दीपक माचेर बसका घेवची अशी सगळ्या मानेस्तालागे विनंती असा. 63वा शिक्षक दिन सुवाळो या सोहळ्यात 7 शिक्षकांचा सन्मान जातलो. अशा आयच्या पवित्र दिसाची सुरुवात माननीय मुख्यमंत्री राज्याचे शिक्षण मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे दिवळी पेटवून आता करतात. दीप ज्योति परम ज्योति दीप ज्योति जनार्दनम् दीपो हरतु मे पापम् दीप ज्योति नमोस्तुते शुभं करोति कल्याणम् आरोग्यं सुख संपदा द्वेषबुद्धि विनाशाय आत्मज्योति नमोस्तुते आत्मज्योति नमोस्तुते आत्मज्योति नमोस्तुते. आमच्या देशाचे दुसरे राष्ट्रपती डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हांचे जयंती निमतान आम्ही हो दीस मनयतात. तांकांय आर्गांवून मुख्यमंत्र्यांनी आयच्या कार्यावळीक सुरवात केल्या. It's my pleasure to invite the Director of Education to deliver his welcome speech. The Director has been a stalwart in our education system, constantly driving improvements and innovation in the field of learning. Director, sir. Greetings to all on the occasion of Teachers' Day. Today we are celebrating 63rd Teachers' Day. On this occasion, I take pride and privilege to welcome the chief guest of today's function, the Honorable Chief Minister of the State of Goa, Dr. Pramod Sawantji, who is also the Education Minister. Sir, your motivation and support is commendable. I welcome you, Doctor. Under your leadership, we are taking big strides forward, especially in the implementation of new education policy. I extend a warm welcome to Secretary Education, our own Shri Prasad Lolekarji IAS, who guides us in whatever we do. I also extend a warm welcome to Srimati Meghna Shetgaonkar, Director SCRT, State Project Director Dr. Shambhu Gadi. Of the days, I extend a warm welcome to Chairman GDC, Shri Govind Parotkarji, Director Administration, Srimati Aisha Vaingankar, all the officers and officials from Directorate of Education, SCRT and Goa Samagra Shiksha. Just for your information, to be eligible for this award, the teachers have to apply. The application must be recommended by the management. This year, we had in all 21 valid applications, 14 from North District and 7 from South District. All were called for the final selection and 7 of them have won the prestigious award. I welcome all the awardees, their relatives, their managements, their well-wishers and their students. A warm welcome to the former awardees who are present here, former officers. To mention a few, Shri G.P. Bhatt sir, Shri Santosh Amonkar ji, Shri S.K. Talkar sir. A hearty welcome to the members of the selection committee who are present here. I extend a warm welcome to the members of the school management present here. I also welcome
the teachers accompanying the students. And let me tell you that no function of Directorate of Education is complete without the presence of students. So I welcome all the students who are present here. Then a warm welcome to the members of print and electronic media. You are doing a wonderful job. You make sure that whatever good we do is passed on to the public. So I welcome the members of print and electronic media. The students who are present here, they are from various schools from which the teachers have won the award, and the students in the neighborhood. In each school, there will be a separate function, so all the teachers and the students are busy there, and I'm sure this function will be a memorable one. I wish all of you a very memorable day. Thank you. Thank you, sir, for your welcome address. देव बरें करूं. शब्दांनी स्वागत जाला, स्वरांनी स्वागत जाला, आता फुलांनी स्वागत करूया. हांव मागता DIETचे स्टुडंट अन्विका चारी हांचे लागीं की तांणी आयच्या मुखेल सोयरे भोवमानादीक मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हांकां फुलांनी येवकार दिवचो. दोतोराच्यांनी वेगळी वळख करून दिवपाची आसा अशें ना, पूण तरी आसतना हांव एका वाक्यान ह्या खिणाक ह्या समाजाचेर तांची वळख करून दीत. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण लाभोवपाक ज्या धडाडीन ते वावुरता ती धडाडी तांची आसाच, ताजेच बरोबर आज जे आमी हांगा सगळे जमल्यात तांचो तेंको तितलोच म्हत्वाचो आसा. दोतोर, आमी आसात तुमचे बरोबर. देव बरें करूं. शिक्षण संचालक तांचेच बरोबर तांच्या टिमींतले आमचे ओन अशें खूब बरें दिसलो म्हाका शब्द प्रसादजी लोलयेकर IAS ऑफिसर, तांचे बी आमी स्वागत करता. हांव तृप्ती कवळेकर हांचे लागीं मागता की आमचे शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकर हांकां फुलां भेटोवन तांकां येवकार दिवचो. आमचे शिक्षण संचालक शैलेश जिगणे सर हांचे बी आमी स्वागत करता. मृदुला बिर्जे हांचे लागीं मागता की तांणी फुलां भेटोवन तांकां येवकार दिवचो. ह्या एकंदर राष्ट्रीय शिक्षण धोरणात शिक्षकाचे प्रशिक्षण आणि सिलेबस तयार करपाची मोठी जबाबदारी SCERTची आसात. SCERTचे संचालक मेघनाजी शेटगांवकर आमचे बरोबर आसात. तांचे बी आमी स्वागत करता. ललिता गांवकर हांचे लागीं मागता की तांणी SCERTचे संचालक मेघना शेटगांवकर हांकां येवकार दिवचो. गोवा समग्र शिक्षाचे स्टेट प्रोजेक्ट डायरेक्टर डॉक्टर शंभू घडी हे आमचे बरोबर आसात. दशमी मांद्रेकर हांचे लागीं मागता की तांणी फुलांनी तांकां येवकार दिवचे. वेगवेगळ्या कॅटेगरीतले 7 शिक्षक आज हांगा पुरस्कृत जातात. तांची घोषणा काल जाल्या आणि तांचो सन्मान आज या पवित्र अशा दिसा शिक्षक दिसा निमतान जाता मुखेलमंत्र्याच्या हस्तुकी. आता आम्ही त्यांच्या सन्मान सोहळ्याकडे वळूया. ज्या सन्मान करपी शिक्षकाचे हांव नाव घेतलो तांणी कृपया माचेर येवचें. सुरवातीक आणि ताजे पयलीं मुखेलमंत्र्या लागीं मागता की तांणी 7 जे CM वशिष्ठ गुरू पुरस्कारान सन्मानित जाल्ले शिक्षकांक सन्मानित करचे. 1 लाख रुपये रोख, शाल, श्रीफळ, सन्मानिका आणि प्रमाणपत्र असे या पुरस्काराचे स्वरूप आसा. सुरवेक मागता महेश कशाळकर हे गव्हर्नमेंट प्रायमरी टीचर, गव्हर्नमेंट मिडल स्कूल मोपा पेडणे आणि माचेर येवचें आणि सन्मान स्वीकारचो. सन्मान जाता पर्यंत तांची ओळख करून दिता. ते एक उत्कृष्ट शिक्षक तर आहेतच, पण त्याहूनही अधिक पालकांबरोबर आणि विद्यार्थ्यांसोबतच त्यांची मैत्री शैक्षणिक वातावरणामध्ये सकारात्मक ऊर्जा निर्माण करणारी आहे. प्राथमिक शाळेत अधिकाधिक विद्यार्थी येतात आणि यावेत, पटसंख्या वाढावी म्हणून त्यांचे प्रयत्न अगदी स्तुत्य आहेत. मुलांचा अभ्यास हवाच, पण त्याचबरोबर विद्यार्थ्यांच्या सर्वांगीण विकासाला पोषक ठरणारे सगळे उपक्रम त्यांनी राबवले आहेत. कोविड काळामध्ये सुद्धा मोपा वासियांसाठी अतिशय स्तुत्य उपक्रम त्यांनी राबवले आहेत. पेपर बॅग्स तयार करणे, ज्यूट बॅग्स तयार करणे अशा वेगवेगळ्या कार्यशाळा
आणि अशा उपक्रमांचा त्यात समावेश होतो. विद्यार्थी सुद्धा स्वयंपूर्ण व्हावेत, त्यांना स्वयंशिस्त लागावी, व्यवहार ज्ञान मिळावं यासाठी राबवलेला बझार उपक्रम हा त्यांच्या कल्पकतेची ओळख करून देणार आहे. वेदिक गणित कार्यशाळा घेणे तसेच विद्यार्थ्यांच्या बौद्धिक वाढीसाठी वेगवेगळे उपक्रम राबवणे यासाठी महेश कशाळकर यांचं योगदान भरीव असं आहे. त्यांनी सादर केलेल्या विज्ञान प्रकल्पासाठी राज्य पातळीवर प्रथम बक्षीस त्यांना प्राप्त झालेलं आहे. दुसरे सुवातेर मागता प्रतिमा प्रकाश प्रभुगावकर हाणी माचेरी येवचे. गव्हर्नमेंट प्रायमरी टीचर, गव्हर्नमेंट प्रायमरी स्कूल महालवाडा पैंगेण. विद्यादानाच्या कार्यात झोकून दिवपी शिक्षिका अशी तांची वळख आसा. कडधान्य आणि रेम वापरून शाळेच्या सापणाचेर विद्यार्थ्याची नांव बरोवन तातूंतल्यान भुरग्यांक मुळाक्षराची वळख जावपाक सोंपेपण येवचें अशें कांय कल्पक प्रकल्प तांणी आपल्या शाळेत राबयल्यात. तांच्या या कल्पकतायेची बरीच तोखणाय जाली. सहसा भाजी खावंक भुरगे तयार आसनात, पण तांणी भाजयेचो विशय घेवन भोवडंगी सर्त म्हळ्यार फॅन्सी ड्रेस सर्त घडोवन हाडून भुरग्यांक भाज्यांचें म्हत्व पटोवन दिलें. देखीक हे दोनूच प्रकल्प हांव तुमकां सांगता. अशे कितलेशेच प्रकल्प आनी उपक्रम तांणी यशस्वी केल्यात. रस्तो नाट्य स्वता बरोवन तांच्या भुरग्यांनी ते सादर केलां. मातयेच्यो मुर्ती करप तशेंच वेगवेगळ्यो कला भुरग्यांक येवच्यो म्हणून तांणी कार्यशाळा घडोवन हाडल्या. तांकां आज मुखेलमंत्र्यांनी सन्मानित केल्यात. मुखालय पावंड्यार सेकंडरी टीचर्स कॅटेगरी सुधीर तुकाराम नाईक हांणी कृपया माचेर येवचें. ड्रॉइंग टीचर सातेरी विद्या मंदिर इब्रामपूर पेडणे. सुधीर तुकाराम नाईक एक कलासक्त असे कला शिक्षक. मुलांच्या सर्वांगीण विकासासाठी सातत्याने झटणारं हे व्यक्तिमत्व विद्यार्थी वर्गामध्ये अत्यंत लोकप्रिय असं व्यक्तिमत्व आहे. बुद्धिमान विद्यार्थ्यांबरोबरच इतर विद्यार्थ्यांनी पुढे यावं असा त्यांचा सतत प्रयत्न असतो. विद्यार्थ्यांना निसर्गाची जवळीक साधावी यासाठी त्यांनी वनमहोत्सव व तत्सम उपक्रम राबवले आहेत. हस्ताक्षर कार्यशाळा अशा अनेक उपक्रमातून विद्यार्थ्यांचं हस्ताक्षर सुधारावं म्हणून त्यांनी प्रयत्न केले आहेत. पोस्टर स्पर्धा, चित्रकला स्पर्धा त्यांच्या मार्गदर्शनाखाली झालेल्या आहेत. विद्यार्थ्यांनी अनेक पुरस्कार चित्रकलेमध्ये पटकावले आहेत. ग्राम सुधारक समितीचे ते सर्वात सक्रिय सभासद आहेत. हरमल गाव प्लास्टिक मुक्त व्हावा म्हणून राबवण्यात आलेल्या मोहिमेत त्यांनी सक्रियपणे सहभाग घेतला होता. हाजेनंतर हायस्कूल हेडमास्टर कॅटेगरी तातून पुरस्कार फावो जाल्ले शिरीष कुमार विनायक आमशेकर हांणी कृपया माचेर येवचें. सगळ्यांनीच ताळी मारच्यो. तांच्या शाळेतल्या भुरग्यांनी ताळी मारपाक जाय अशें ना. ते हेडमास्टर आसात स्वस्तिक विद्यालय प्रियोळ म्हार्दोळ या शाळेचे. Shirish Amshekar sir, I am delighted to introduce Shirish Amshekar, a highly efficient and capable administrator who has earned great respect in the community for his dedication and service. His commitment to fulfilling his duties with excellence and punctuality has enabled him to lead numerous initiatives such as weekly medical checkups, cleanliness and plantation drives, and Ayurvedic activities like Suvarna Prashan and Yoga Day. Shirish's genuine affection for students and his efforts to involve teachers and management in home visits have greatly strengthened his reputation. Under his leadership, the school has achieved 100% result since 2018 and beyond. With a vision extending beyond the school, Shirish is dedicated to community betterment. His introduction to Mallakham, an indigenous sport, to the school in 2005 has earned state and national accolades, bringing pride to both the students and the institution. ताजेनंतर सेकंडरी टीचर कॅटेगरी ज्योती वेंकटेश सिन्नारी हांणी कृपया माचेर येवचें. सेकंडरी टीचर कॅटेगरी ज्योती वेंकटेश सिन्नारी. It is my pleasure to introduce Jyoti Venkatesh Sinari, a dedicated and talented teacher who has made remarkable contributions to education in the community. Jyoti has a deep passion for teaching and an exceptional ability to create a conducive learning environment that has led to significant growth in her students' performance. She is known for her kindness, love, and understanding of each student's unique needs. Beyond the classroom, Jyoti is an active community leader who organizes events and collaborates with local organizations, fostering development and unity.
Her contribution includes the work on the Devanagari alphabet in the Kokani Abhyas Kosh, her published poems and articles in Goan Daily newspaper, and her role as a cultural artist at the first World Kokani Convention in 1995. ताजेनंतर आपयता हायर सेकंडरी टीचर कॅटेगरी, टीचर ग्रेड 1 कॅटेगरी, शिरीष श्रीरंग भिडे. देंपो चॅरिटेबल ट्रस्ट वसंतराव देंपो हायर सेकंडरी स्कूल ऑफ आर्ट, सायन्स अँड कॉमर्स, कुजिरा सांताक्रूज चे टीचर आसात. Shirish Bhide, I am delighted to introduce Shirish Bhide, a hardworking and dedicated teacher with the remarkable rapport in the community. His genuine interest and affection for students are evident in his commitment to understanding their interest, strength and challenges. Passionate about his subject economics, Shirish strives to ignite enthusiasm in his student using innovative teaching methods such as group discussion, interactive sessions, etc. His efforts go beyond the classroom as he conducts remedial classes, home visits, and provides financial support and study material to those in need. Shirish is dedicated to making education accessible for all, organizing workshops, educational tours, and contributing to the content on the Risha portal. He has conducted online classes during lockdowns and orientation programs. His students, including his own daughters, have frequently achieved top marks in the Goa board examination in the subject economics. Thank you, sir. आता हायर सेकंडरी प्रिन्सिपल्स कॅटेगरीतले विठ्ठल अंकुश पार्सेकर सर हांणी माचेर येवचें. प्रिन्सिपल डॉक्टर आंबेडकर हायर सेकंडरी स्कूल कोळवाल बार्देश गोवा. It's my privilege to introduce Vitthal Parsekar sir, an efficient and able administrator whose wisdom and decision-making skills have greatly benefited the institution. As its head, Vitthal has demonstrated exceptional leadership, fostering a collaborative environment and motivating his team to achieve excellence. He has organized seminars and workshops on topics ranging from career guidance to cybercrime and arranged extra classes for slow learners and guidance programs for high achievers. Vitthal is deeply loved by his students and maintains a strong rapport with both teaching and non-teaching staff. His commitment to developing students and responsible citizens and his involvement with social organizations reflect his dedication to community welfare. He has initiated several constructive programs to enhance education in rural areas and has been honored with awards with prestigious organizations such as Adarsh Yuva Sangh and Giant Welfare Foundation. सगळ्यांना मागता की सगळ्या पुरस्कार मेळिल्ल्या सगळ्या शिक्षकाचे मोठे टाळयांनी तांचे स्वागत करचे. 7 शिक्षक जांकां पीएम वशिष्ठ गुरू पुरस्कार 2024 फावो जाला. कदाचित ह्या सगळ्या शिक्षकांक एक स्टँडिंग ओवेशन फावता. सगळ्या लागीं मागता की तांणी उबे रावन परत एक फावट तांचे टाळयांनी स्वागत करचें आनी तांकां शुभेच्छा दिवच्यो. देव बरें करूं. तांचे काही व्हिडिओ बाईट्स आम्ही घेतल्यात. तांची प्रतिक्रिया तुम्ही ऐकात. सगळे शिक्षकाचे प्रतिक्रिया. हा पुरस्कार मिळाल्याने मला खूप आनंद झाला. या पुरस्काराचे श्रेय माझ्या शाळेतील सर्व शिक्षक, विद्यार्थी, पालक यांना मी देऊ इच्छितो. या पुरस्काराने मला एक चांगली संधी, भविष्यात काहीतरी नाविन्यपूर्ण करण्याची संधी लाभली असे मी मानतो. धन्यवाद. आज हो सीएम वशिष्ठ गुरू पुरस्कार म्हाका फावो जाला, देखून हांव चड आनी चड खोशी आसा. म्हजो हो पुरस्कार म्हज्या खातीर एकल्याचो नसून म्हज्या भुरग्यांचो, म्हज्या सहकारी शिक्षकांचो आनी म्हज्या सुर्ला गांवचो जावन आसा. हांव आयज चड खोशी ज्या शिक्षकांनी, पालकांनी म्हाका घडयलें आनी त्या पुरस्काराच्या काबील केलें. हांव मनाकाळ सावन खुशी, कित्याक हांव एक शिक्षक आसा. कित्याक तर आमी शिक्षक समाज घडोवपाचें काम करता. आयज म्हाका हो पुरस्कार मेळ्ळा, खूब खोशी भोगता. हो पुरस्कार मेळपा खातीर ज्या म्हज्या विद्यार्थ्यांनी म्हाका संद दिल्या, गेले 27 वर्सां हांव सातत्यान प्रयत्न केले. तेंच्या आवडी निवडीनुसार हांव शिकयलें. अजूनय प्रयत्न करता. हे प्रयत्न करता आसतना पालक, सगळे म्हजे कलिग्स, म्हजे
फॅमिली ह्यांच्यानी बरोच सपोर्ट केला त्या खातीर हें हांव करपाक शकलो आणि हेच्या खातीर आतां तरी जबाबदारी एज्युकेशन डिपार्टमेंटान खूपच वाडयल्या म्हाजी हेच्या हांव काम करतलो. धन्यवाद. This Puraskar would be an inspiration and motivation for my own self to bring best to my students. It will also encourage me to do my teaching with zeal and enthusiasm. It is a collective work. So I wanted to dedicate this Puraskar to my parents, family, colleagues, students and teachers of Government Primary School, Mahalwada, and to all teachers of fraternity who will always work hard and give dedicated service. I am honored to receive this prestigious Teachers Award. I dedicate this award to my parents, to my family, and my gurus who inspired me to take up this noble teaching profession, giving me an opportunity to give my best in the subject economics to my Vidyarthi to enable them to face and overcome the challenges of the modern competitive world. I am immensely happy to receive the CM Vasishtha Guru Puraskar. I am deeply humbled by this recognition and my heartfelt thanks to the government, Directorate of Education, my management and my family members. Thank you. ओयूचो वशिष्ठ गुरु पुरस्कार म्हाका फावो जालो त्या बद्दल म्हाका खूब खूब आनंद जालो. कृतज्ञ आसा. ह्या समयाचेर म्हज्या आई बाबांची प्रकर्शान याद जाता कारण ज्या जाणविकायेन तेणी आमकां आमची जडणघडण केली त्या सगळ्याचेर ह्या पुरस्कारान कळस चडयता. ह्या वेळाचेर अखिल भारतीय शिक्षण संस्था, ज्ञान प्रबोधिनी, म्हजे गुरु टिचर्स आणि मॅनेजमेंट यांनी म्हाका संधी दिली आणि घडयलो त्या बद्दल त्यांचो हांव आभारी आसा. तशेंच म्हजे सहकारी शिक्षक आणि म्हजी घरची यांचोय बी आभारी आसा. सगळ्यांक सुयश दिवया आनीक मुखावयले कार्यकाळांत शिक्षक आनीकूय योगदान दितले अशी आस्त बाळगुया. We also take this opportunity to felicitate the ADIs for their exceptional efforts in achieving the highest collection of the Teachers Welfare Fund. May I now request the Secretary Education, Prasad Loviekar sir, to kindly felicitate these dedicated individuals. Highest collection is from Murgaon Taluka, and I request ADI of Murgaon, Sanjana Kirkar, to receive the honor. Highest collection, first highest collection from Murgaon Taluka towards Teacher Welfare Fund. ADI of Murgaon, Sanjana Kirkar, receives the honor. दुसरे हायेस्ट कलेक्शन आसा सत्तरी तालुक्याचे. सत्तरी तालुक्याचे ADI भालचंद्र भावे हांच्या लागीं मागता की तांणी हो पुरस्कार स्विकारचो. भालचंद्र भावे ADI सत्तरी. आनीक तिसरे पावंड्यार काणकोण तालुको. काणकोणचे ADI गणेश गावडे हांणी हो सन्मान स्विकारचो अशें ताचे लागीं मागता. Thank you, sir. Thank you. Now I have the privilege of inviting the Secretary of Education, Prasad Loviekar sir, IAS, who has always been a staunch supporter of educational excellence, to address this August gathering. Sir. आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे, गोंय राज्याचे मानाधिक शिक्षण मंत्री आणि मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर, शिक्षण संचालक शैलेश बाबजिंगडे, SCRTच्यो संचालक मेघनाबाई शेटगांवकर, समग्र शिक्षाचे संचालक डॉक्टर शंभू घाडी,
हांगा उपस्थित आशिल्ले शिक्षण क्षेत्रांतले दिग्गज जांचो हांगा विशेष भोवमान जाता, मुख्यमंत्री वशिष्ठ गुरु पुरस्कार दिवन ते सगळे आईचे ह्या पुरस्कार प्राप्त शिक्षक, हांगा जमिल्ले बाकीचे शिक्षक आणि विद्यार्थी मित्रांनो, सगळ्यात पहिले सगळ्याक शिक्षक दिनाच्यो मना काळजांतल्यान शुभेच्छा. आज हांगा उबो रावन तुमच्या मुखार उलयतना म्हाका म्हज्याय शिक्षकांची याद येता. प्राथमीक शाळेंतले शिक्षक धरून कॉलेज पर्यंतचे सगळे शिक्षक ज्यांच्या यादीक हांव ह्या वेळार पयलें नमन करता. ह्या सगळ्या शिक्षकांचो एकूणच आमच्या विचार प्रणालीचेर आनी कार्यप्रणालीचेर खूब प्रभाव आसा, म्हणून तांकां विशेष अभिवादन आयच्या दिसाक करतना म्हाका कृतज्ञता व्यक्त करतना हांव नम्र जाता. आज हांगा 7 शिक्षकांचो सत्कार जाता. तांणी विशेष काम आणि विशेष वळख तयार केल्या आणि सरकार दरबारी त्यांची आज ही दखल घेतली वता. खंयच्याय शिक्षकाक सगळ्यांत व्हडलो पुरस्कार जर खंयचो आसत जाल्यार शिक्षकांचे विद्यार्थी जेन्ना यशाचे वेगवेगळे पावंडे चडत वयर वतात तेन्ना हो सगळ्या शिक्षकांचो सगळ्यांत व्हडलो भोवमान आणि सन्मान असता. हे सगळे शिक्षक हांगा जे उपस्थित आसात तांकां हो सन्मान ह्या पयलेय आपल्या विद्यार्थ्यांनी दिला आणि आज सरकार दरबारात त्यांची दखल घेतली वता. आयचे हे सत्कार मूर्ती जाणी आपली विशेष वळख घडयला. थोड्या लोकांनी विशेष उपक्रम राबयल्यात. तो मागीर एखाद्यान बाजार सारको उपक्रम लागून सगळ्या शिक्षकांक सगळ्या विद्यार्थ्यांक एकूणच बाजार कसो आसता व्यवहार ज्ञान शिकोवपाचो प्रयत्न केला, एकूण फायनान्शियल लिटरसी शिकोवपाचो प्रयत्न केला. एखाद्यान वेगवेगळ्यो पॅडागॉगिकल अप्रोच वापरून फ्लिप क्लासरूम तशेंच ग्रुप डिस्कशन असे वेगवेगळे अप्रोच वापरून वेगवेगळे पॅडागॉगी वापरून विद्यार्थ्यांक घडयला. थोड्यांनी स्ट्रीट प्लेच्या द्वारे भुरग्यां सामाजीक जशी जागृताय कशी तयार करप हाचे धडे दिल्यात. थोड्यांनी मिलीट वापरून मुळाक्षरां भुरग्यांक शिकयल्यात. थोड्यांनी NEPच्या इम्प्लिमेंटेशना खातीर आपलो पूर्ण सहभाग दाखयला. असे हे सगळे जे सत्कार मूर्ती आसात तांणी आपापली वळख ह्या गोंयच्या शिक्षण क्षेत्रांत घडोवन हाडला. देखून तांचे आज कौतुक करतना आणि तांचे अभिनंदन करतना आमकां चड आनी चड खोस भोगता. केन्नाय आजकाल खूब जाण म्हणटात, खूब जाण मॅनेजमेंट आसूं किंवा खूब जाण म्हणटात आमचे कडेन सगळे क्लासरूम स्मार्ट क्लासरूम आसात. आमचे आयचो एक क्लासरूम स्मार्ट आसा, आमचे कडेन 4 क्लासरूम स्मार्ट आसा. तांकां हांव केन्नाय विचारता स्मार्ट क्लासरूम म्हळ्यार कितें आसा तुमचे कडेन, तर ते सांगतात ना आमचे कडेन स्मार्ट इंटरॅक्टिव्ह पॅनल आसा. थोडे जाण म्हणटात स्मार्ट ICT टूल्स आमी सगळ्या क्लासरूमान वापरला. कोण म्हणटा आमचे कडेन स्मार्ट पोडियम आनी स्मार्ट इंटरॅक्टिव्ह बोर्ड आसा, स्मार्ट TV आसा. भावानो, ह्यो सगळ्यो जाल्यो इक्विपमेंट. ह्यो इक्विपमेंट किंवा हे ICT टूल खंयचोच क्लासरूम स्मार्ट क्लासरूम करपाक शकना. जर स्मार्ट क्लासरूम जर करतलो जाय जाल्यार ताका फक्त स्मार्ट टिचरच जाय आणि एक स्मार्ट टिचरच खंयचोय क्लासरूम स्मार्ट क्लासरूम करपाक शकता. आणि ह्यो सगळ्यो ज्यो कितें आमी जे वापरतात हे स्मार्ट टिचरान आपलो क्लासरूम स्मार्ट करपा खातीर आयची अद्यावत उपकरणां किंवा इक्विपमेंट. पूण खरो टीचर जो आसा तो स्मार्ट टीचरच आसता. केन्नाय आतां न्यू एज्युकेशन पॉलिसी येतकीर डिजिटल टिचिंग लर्निंग जातकीर केन्नाय खूब जाण असोय प्रश्न विचारतात की शिक्षकांचें आतां कितें, शिक्षक उरतले काय कितें. शिक्षक काल आशिल्लो, आज आसा आनी फाल्यां उरतलो. फक्त ह्या नव्या बदलाक भितर शिक्षकान हो नवो बदल आपलो आत्मसात करचो पडटलो आणि ह्या नव्या बदलाक आपलो रिलेवन्स प्रूव्ह करचो पडटलो.
पूण शिक्षक सदांकाळ उरतलो, कारण शिक्षक हो नवी पिढी घडयता. शिक्षक ह्युमन रिसोर्स तयार करता. खंयच्याय राज्याक जर आमी चिंतले जायत खंयचेंय राज्य फुडारिल्लें राज्य केन्ना जाता, तर ते फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटान जायना, ते फक्त आमची GDP ग्रोथ कितली आसा तेजेर जायना, तर राज्याचे ह्युमन रिसोर्स कितलो डेव्हलप जाला ताजेर राज्याची खरो उदरगत थारता. आणि आमी इतले भाग्यवान की गोंय राज्याची उदरगत सगळ्या तरेन वाडत आसा आणि गोंयचो ह्युमन रिसोर्स आपले नांव वेगवेगळ्या पावंड्याचेर करत आसा. केन्नाय असोय प्रश्न आजकाल कोणी विचारतात की खूब जाण फाटल्या दिसांनी म्हणटाले की सरकारी प्राथमीक शाळा बंद कित्याक पडटात. हांव चिंतपाक पडलो की बाबा सरकारी प्राथमीक शाळा बंद पडटात ताका विविध कारणां आसत, पूण मुद्दाम एक कारण सांगता की हांव चिंतपाक लागलो म्हज्या वाड्यार जंयच्यान हांव येता त्या वाड्यार 2 प्राथमीक शाळा आशिल्ल्यो. एक बंद पडला आणि एक क्षीण श्वास घेता. थंय प्रायव्हेट प्राथमीक शाळा नात, तरी बंद कित्याक पडल्यात, कारण ह्या प्राथमीक शाळांनी इतले बरें काम केलां ह्या शिक्षकांनी आणि ह्या प्राथमीक शाळांनी की थंयचे विद्यार्थी शिकून वेगवेगळ्या पावंड्याचेर जगभर पावल्यात. थंय कोण उरलो ना, थंय कोण न उरिल्ल्यान थंय विद्यार्थी संख्याय ना. त्या लागून एक शाळा बंद पडला, दुसरी शाळा बंद पडपाच्या वाटेर आसा. मागीर म्हाज्या मनात असो विचार आयलो की हाचें दुख्ख धरप कित्याक, कारण ताचो एक असोय अर्थ जावं येता की म्हाज्या शाळेचें, म्हाज्या सरकारी प्राथमीक विद्यालयाचें अवतारकार्य सोंपलां. तांणी सगळी अशी एक पिढी घडयली की जी आज जगभर पावल्या. आणि हांवें अशें कित्याक म्हणचें न्ही की म्हाजी शाळा बंद पडली ना, तर आज म्हजी शाळा जगभर पावल्या. सो सांगपाचो उद्देश असो की शाळा जेन्ना बंद पडटा तें वायटच अशें म्हणूं येना. शाळा जेन्ना एखाद्याक बंद पडटा तेन्ना त्या शाळेन एक अख्खी पिढी घडोवन ती खूब उदरगतीच्या पावंड्यार पावोवन ही पिढी जगभर पाविल्ली आसता. आणि हें समाधान जेन्ना जालें तेन्ना म्हाका व्हडलेंशें म्हजी शाळा बंद पडली हाचें दुख्ख जालें ना. आज ह्या वेळार तुमकां सगळ्यांक परते एक फावट हांव शिक्षक दिनाच्यो शुभेच्छा दितां. विशेश करून जे आज हांगा सत्कार मुर्ती आसात त्यांचे हांव अभिनंदन करतां आणि त्यांच्या फुडावयल्या वावराक अश्योच म्हाज्यो मनपूर्वक शुभेच्छा दितां. देव बरें करूं. थँक्यू. देव बरें करूं सर. स्मार्ट टीचर्स विल मेक अवर क्लास स्मार्ट. पॉइंट टेकन. कारण हे खूप महत्वाचे ICT टूल्स फक्त आमचो क्लास स्मार्ट करनात अशें प्रसाद लोलयेकर सरांनी सांगलां. आता मुखेलमंत्र्याचें भाशण, पूण तांच्या कार्यक्रमान जेन्ना जेन्ना म्हाका संद मेळटा तेन्ना पार्टिसिपेट जाता. शिक्षणा फाटल्यान सेगीतपणान कार्य करप आणि आमच्या राज्याक आनीक एक फायदो जाला हांव म्हणन की स्वता शिक्षण खातें मुखेलमंत्र्या कडेन आसा. ताच्या खातीर जी सगळी धांवपळ जाय शिक्षण खात्या खातीर, खास करून राष्ट्रीय शिक्षण धोरण राबोवपाक, ती डायरेक्ट CMO ऑफिसांतल्यान किंवा तांच्या खात्या वरवीं जाता. करियर गायडन्स आसूं, बाकी सगळे एक्टिविटीज आसूं, सदांच आमचे मुखेलमंत्री शिक्षणाक जर कितें कमी पडटा तातूंत आपूण फुडें अशें म्हणटात. देव बरें करूं सर. आणि तुमच्या लागीं मागता की ह्या पवित्र समयाचेर आमकां मार्गदर्शन करचें. CM सर डॉ. प्रमोद सावंत. वशिष्ठ गुरु पुरस्कार हाच्या ह्या सोहळ्याक आमच्या मदीं आसात आमचे सेक्रेटरी एड्युकेशन, तांचें भाशण तुमी आत्ताच ऐकलें, बाब प्रसाद लोलयेकर. आमचे डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन श्री जिंगडे, SCRT डायरेक्टर आणि परत बाब गाडी आणि मेघना शेटगांवकर, व्यासपीठाचेर आशिल्ले वशिष्ठ गुरु पुरस्कार विजेते शिक्षक, म्हज्या समोर आशिल्ले बाकीचे सगळे शिक्षक, तांचे घरचे आणि म्हज्या मोगाळ विद्यार्थी मित्र आणि मैत्रिणींनो, सगळ्यात पयली आज डॉ. सर्वपल्ली राधाकृष्णन हांच्या यादीस्त आमी जो शिक्षक दिन मनयता, म्हज्या सगळ्या शिक्षकाक म्हणजे गोंयभर आणि देशभरातल्या सगळ्या शिक्षकाक आज याद करता. टीचर्स डेच्यो तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. आणि 7 पुरस्कार विजेत्यांक गोंयांतल्यान दर वर्सा आमी जे
पुरस्कार विजेते काडटा तांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता. ह्या 7 जाणां खातीर परत एकदा तुमी नेटात ताळयो वाजोवच्यो. तसो पळोवंक वतात जाल्यार आमी 63वो शिक्षक दिन मनयता. दर वर्सा गोंयांतल्या गेली 63 वर्सां म्हणजे याद करून प्रत्येक फावटीचे सरकार हे शिक्षकांचो पुरस्कार दिवन तांकां गौरविता, त्यांचो भोवमान करता. आनी एक बरी प्रथा म्हणजे आमच्या राज्यांत आसा की त्या निमित्तात पुराय म्हणजे स्टुडंट्सांच्या मनात आमी म्हणटा सदांच टिचराच्या बद्दल आदर आसताच, पण आयच्या दिसाच्या निमित्तात परत एकदा आमी ताका याद करता. आनी खुबशा हायस्कुलांत म्हणजे आयचो दीस टिचर्स डे मनयता आसतना भुरग्यांचेर बरे संस्कार जावपाक जाय म्हणून टिचर्स डेच्या निमित्तात वेगवेगळे जे कार्यक्रम जाता तातूंतल्यान एक भुरग्यांच्या मनाचेरूय बरे परिणाम जाता, भुरग्यांचेर बरे संस्कार घडटा. हे सगळे सांगता आसतना आमी जर पळयत जाल्यार टिचर हो खरो आर्किटेक्ट ऑफ सोसायटी हे म्हणपाक कांयच हरकत ना. हो समाज जर कोण घडयता आसत जाल्यार हो समाज घडोवपाचें काम म्हणजे पॅरंट्सांच्या उपरांत आमचे टिचर्स करता. आनी ताकाच लागून आमी म्हणटा की टीचर शूड बी द बेस्ट माइंड्स इन द कंट्री आणि ते एड्युकेट, इन्स्पायर अँड एम्पावर्स द फ्युचर ऑफ आवर नेशन हे म्हणपाक कांयच हरकत ना. तुम्ही जर पळयशात प्रत्येक बाबतीत म्हणजे टिचराचो रोल हो खूप महत्वाचो आसा. आणि ताकाच लागून आमच्या केंद्र सरकारात 40 वर्साच्या उपरांत पयले फावटी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी म्हणत किंवा न्यू एड्युकेशन पॉलिसी ही जी इम्प्लिमेंट केली आणि ती इम्प्लिमेंट करपा खातीर आणि त्यातूंतल्यान वेगवेगळ्या पद्दतीत आमच्या भुरग्यांक शिकोवपा खातीर हॉलिस्टीक, फ्लेक्झिबल, मल्टीडिसिप्लिनरी हे 21व्या सेंच्युरी खातीर भुरग्यांक तयार करपाचें काम हे जर कोणाचें आसा जाल्यार ते टिचराचें आसा. आनी सगळ्यांत व्हडलो रोल म्हणजे ह्या नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसीचो बॅकबोन कोण जाल्यार तो टिचर आसा. कारण तोच खऱ्या बऱ्या अर्थीत इम्प्लिमेंट करूं शकता. जेंच्यांनी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी बरयली ती इम्प्लिमेंट करपा खातीर सरकार काम करता. आतांच सांगलें की हांव करिना नॅशनल एड्युकेशन, हांव फक्त फॉलोअप घेता. म्हणजे तशें जर पळोवंक वचत जाल्यार आमचो सेक्रेटरी एड्युकेशन आनी बाकी SCRT सगळी टीम तालुका लेवलाचेर प्रत्येक कडेन गेली, प्रत्येक टिचरां कडेन, मॅनेजमेंटा कडेन, सगळ्यां कडेन उलयले आनी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी कशा पद्दतीन इम्प्लिमेंट करपाची हें सांगलें. आमी कित्याक सांगलें की आमचें फुडलें जनरेशन म्हणजे कदाचित फुडल्या 25 वर्सांक आमकां जर स्टुडंट्स आनी स्टुडंट्सांचें भविश्य जर कशें घडटलें जाल्यार ह्या नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसीच्यानूच घडटलें. म्हणून टिचर हेजो बॅकबोन आसा आनी ह्या विजनरी पॉलिसीक फुडें व्हरता आसतना आमी पळयता की देशाचे सक्षम नागरीक जर कोण घडोवपाक शकतले आसत जाल्यार ते तुमीच घडोवपाक शकतले. टिचराच्या शिवाय दुसरो कोणूच घडोवपाक शकचो ना. म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट आसा सगळ्या टिचरां खातीर काल जाल्ल्या प्रकाराच्या बद्दल हांव खेदूय व्यक्त करता. खरें म्हणजे अशा पद्दतीत टिचरा कडल्यान म्हणजे हो प्रकार केन्ना घडूंकूच जायना, हो प्रकार घडूंकूच शकना. म्हणजे टीचर बाय हार्ट जो टीचर आसा हो भुरग्याक वेगवेगळे प्रकार आसा. म्हणजे आमी तशें म्हणटा की नवीन मॅथडॉलॉजी आनी नवीन टूल्स आतां आयले, पण पयलींचे टिचर्स ह्यो वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो मॅथडॉलॉजी वापरताले आनी वेगवेगळ्या पद्दतीन शिकयताले. आतां डिजिटल टूल्स आयल्या. घडये कदाचित तेन्ना डिजिटल टूल्स नाशिल्ले, बट तेय बी तेंच्यांनी वेगवेगळे टूल्स वापरून प्रत्येक फावटी तांकां शिकयल्ले आसा. आमी पळयता की एक्सपिरियन्शियल लर्निंग आनी ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो खूब म्हत्वाच्यो आसा. हातूंतल्यानूच आमी एक्सपिरियन्स जो आसा पळय न्ही हो तेंचो काउंट जाता. मागीर ह्या भुरग्यांच्या मदीं जी क्युरियोसिटी आसतली, प्रॉब्लेम सॉल्विंग नेचर आसतलो आनी एप्लिकेशन ऑफ द नॉलेज वीच वील बी द रियल वर्ल्ड सिनारियो. आनी हें सगळें करपाक कारण आमी भुरग्याक रुटीनली म्हणजे प्रसादान जशें आतां सांगलें स्मार्ट क्लासरूम जर आसा आनी जर टीचर स्मार्ट ना जाल्यार त्या क्लासरुमाचो कांय उपयोग ना. मागीर तो स्मार्ट क्लासरूम आसून कित्याक उपयोग? तर तो स्मार्ट क्लासरूम आसत जाल्यार तेच्या पेक्षा तो टीचर चड स्मार्ट आसप हें गरजेचें आसा. ते कशें इम्प्लिमेंट करतलो हें ठरोवपा खातीर भुरग्यां मदीं अशा पद्दतीची म्हणजे क्रिटिकल थिंकींग आजकाल म्हणजे तेंच्यांनी विचार करचो पडटलो, तांच्यांनी क्वेश्चन्स विचारचे पडटले, तांच्यांनी न्यू आयडियाज एक्सप्लोर करच्यो पडटल्यो. रुटीनली आयलो पुस्तकांतलो एखादो धडो शिकयलो आनी गेलो. आमी म्हणटा की शिकोवपाक जाय जो एग्जामी पुरतो शिकोवनाकात आनी एग्जामी पुरतोच शिकोवन तो मार्क्स काडटलो, बट तो सामान्य ज्ञान ताका कितलें आसतलें हें चड म्हत्वाचें आसा. आज आमी पळयता की फक्त ताका जर एखाद्या भुरग्याक म्हणजे आउट ऑफ 100 तेणी 90% घेतलां आसतलें,
बट तेजें व्यवहार ज्ञान आनी सामान्य ज्ञान जर त्या भुरग्याक ना जाल्यार तो समाजात तग धरूंक शकना. ताच्याच खातीर पुस्तकां ज्ञानाच्या पेक्षा सुद्दां ह्यो एक्सप्लोर करप न्यू आयडियाज ह्यो खूब म्हत्वाच्यो आसा. आनी त्याच बरोबर लायफ स्कील आसतले, इमोशनल इंटेलिजन्स आसतलो किंवा इथिकल व्हॅल्यूज आसतल्यो हाची आज गरज आसा. ताका लागून टीचर हो कंटिन्युअसली लर्निंग म्हणजे शिकत रावपाक जाय. म्हणजे तो जितके शिकतलो नवीन नवीन तितके तो भुरग्याक शिकोवपाक शकतलो. म्हणून हांवें जें म्हटलां आत्तां लायफ स्कील, इमोशनल इंटेलिजन्स आनी इथिकल व्हॅल्यूज हाणें आपूण पयलीं शिकचो पडटलो, आपूण पयलीं अपग्रेड जावचो पडटलो, तेन्नाच ह्यो गजाली तो दुसऱ्याक सांगपाक शकतलो. फक्त म्हणून ह्यो गजाली एग्जामीन खंयच येना. आमी जर म्हणटा परीक्षेच्या पेपरात लायफ स्कील खंय येता तर कांयच ना. आमी धडो पाठ करतले, प्रश्नाचें उत्तर तश्याक तशें पाठ करतले आनी आसा तसो वर्डान वर्ड बरयतलो, मार्क्स पडटले. बट ताका जर लायफ स्कील शिकयलो ना, म्हणजे येयल्ल्या सिच्युएशन जर ताका म्हणजे आमी ताका सामोरे कसो वयचो हें जर शिकयलें ना, म्हणून तर आज जिवनाच्या बऱ्याचशा टप्प्याचेर खूब जाण म्हणजे अशा पद्दतीची सिच्युएशन्स येयली काय ती हँडल करपाक शकना. आनी म्हणून एकदां आत्महत्येचे प्रकार जाता. एकदां आमी पळयता की भुरगे चुकीच्या मार्गात जे वता वेगवेगळ्या पद्दतीन. हे कित्याक वता म्हणजे मागीर ती चोरी आसतली, ड्रग्स आसतलो, रेप्स आसतलो, हे कित्याक घडटा तर मागीर हे जर घडपाक जायना आसत जाल्यार ताका लायफ स्कील शिकोवपाची गरज आसा. म्हणजे ताका इमोशनल सिच्युएशन्स हँडल करपाक शिकोवपाची गरज आसा. आनी हे जर सगळें शिकयलें आसत आनी हे सगळें जर आसत जाल्यार ते रेग्युलर करिक्युलमाच्या भायलें आसा. आमच्या स्टडी करिक्युलमान हे कांयच येना. आनी हे शिकोवपाची जबाबदारी तितकीच टिचराची आसा. आनी म्हाका दिसता आज टिचर्स डेच्या निमित्तात आमी हे सगळें शिकोवपाक जाय. आमी खंय तरी आमी म्हणना, बट एक बरी गजाल आसा, जर नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसीचो सिलेबस पळयतलो आसत जाल्यार तेन्ना बऱ्योचश्यो गजाली ह्यो हातूंतल्यानूच वेगवेगळ्यो गजाली आयल्या. म्हणजे काल आमी पळयताले की काल आमचे JDCचे चेअरमॅन श्री गोविंद पर्वतकर सर हांगा आसा, तांच्यांनी 4 पुस्तकां 1ली ते 4थी इट इज स्पेशली फॉर म्हणजे आपलें आरोग्य कशें आसचें हाजेर 4 पुस्तकां काडली आनी सगळ्या प्रायमरी टिचरांक दिवपाची ठरयली. की आमी जेका म्हणटा दिनचर्या आनी ऋतुचर्या. आपलो दिवसाचो उपक्रम कितें आसचो भुरग्यांचो आनी म्हणजे वर्सभराचो उपक्रम कितें आसचो रिलेटेड टू मी. म्हणजे आपले हेल्थ म्हणजे फिजिकल हेल्थ आनी मेंटल हेल्थ ह्यो दोनूय गजाली घेवन कितें आसचें. म्हणजे ब्रश कसो करचो, आपलो बॉल कशें आसचें, हेज्या संदर्भात कितें खावचें न्ही, कितें हॅबीट आसच्यो कितें आसच्यो न्ही हाज्या संदर्भातली बरी पुस्तकां म्हणजे डॉक्टर आदित्य बर्वे हांणी जी काडली आनी आमी ती सर्कुलेटूय बी सगळ्या शाळांनी आमी फ्री ऑफ कॉस्ट टिचरांक दी म्हटल्यार. आनी हे कितें हे करिक्युलमान येना, बट त्या करिक्युलमाच्या भायर तेंच्यांनी शिकचें आनी भुरग्यांक शिकोवचें म्हणून हो करिक्युलम आसा. म्हाका दिसता अशा पद्दतीन जर आमी हे दवरले आसत जाल्यार भुरग्यांक खूब बऱ्या पद्दतीचें एड्युकेशन आमी दिवपाक शकतले. तांच्या मदली क्युरियोसिटी जी आसा पळय न्ही, ही क्युरियोसिटी जाणून घेवप चड गरजेचें आसा. तें जाणून घेवप तेंच्या मदलो पोटेन्शियल कितें आसा हें जाणून घेवप गरजेचें आसा. तें जेन्ना आमी जाणून घेतले तेन्नाच ताका आमी रायट आनी प्रॉपर आमी ताका गायड करपाक शकतले. म्हाका दिसता आमचो सगळ्यांचो म्हणजे एक्सपिरियन्स हातूंतल्यान काउंट जावपाक शकतलो. त्या खातीर तेंची पॅशन कितें आसा, क्युरियोसिटी कितें आसा, डेडिकेशन कितें आसा, कितूर आसा, हें सगळें तुमी टिचरांनी जाणून घेवच्यो. आनी अशाच पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज ह्यो एड्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणा, गव्हर्मेंट ऑफ गोवा म्हणा किंवा गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया टिचर्सां खातीरय दिता आनी भुरग्यां खातीरय दिता. आपल्या भुरग्यांक अशा पद्दतीच्या ऑपॉर्च्युनिटीनी कशी संदी मेळटली हें तुमी पळोवपाची गरज आसा. आनी ही जर संदी खुबशे टिचर्स करता, हांव ना म्हणना, सो मेनी टिचर्स म्हणजे वेगवेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज एट डिस्ट्रिक्ट लेवल, स्टेट लेवल आनी नॅशनल लेवल आपल्या भुरग्यांक ऑपॉर्च्युनिटी दिता. पण हाज्याय पेक्षा अजुनूय वेगळ्या फिल्डांतल्यान म्हणजे आमी पळयताले की कोडिंग आनी रोबोटीक आमी इंट्रोड्यूस केलें, पण कोडिंग आनी रोबोटिकात म्हणजे नॅशनल लेवल रिप्रेझेंट करपाची टीम ही गोंयांतली आशिल्ली. हें पळोवन म्हाका खूब आनंद जालो की आमी सक्सेसफूल जाले कोडिंग आनी रोबोटीक इंट्रोड्यूस करून सुद्दां. कारण ते भुरगे फॉरेन कंट्रीन वचून येयले, गोंयांतले भुरगे आमचे. जाल्यार कोडिंग आनी रोबोटीक सब्जेक्ट जर आमी इंट्रोड्यूस करूं नासलो, त्या टिचर्सांनी जर एफर्ट्स घेवंक नाशिल्ले जाल्यार ते फॉरेन कंट्रीन पावचे. म्हणजे इंडियाच्या टिमीक तेंच्यांनी रिप्रेझेंट केलें. म्हणजे दीस टायप ऑफ वेगवेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज रुटीन म्हणजे खेळ सगळे आसात, शिकता तो सिलेबस आसात, बट हाज्याय व्यतिरिक्त ज्यो भायल्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो म्हाका दिसता नॉलेज तुमी एक्वायर करची पडटली. एबिलिटी टू एडॅप्ट, इनोवेटीव आनी ओवरकम द ऑब्स्टेकल्स ह्या सगळ्या गजालींचो जर आमी विचार केलो
जाल्यार नक्की टीचर बऱ्या गजालींचेर आमी फुडें व्हरपाक शकतले अशें म्हाका दिसता. आनी एक कॉन्फिडन्स बिल्ड स्टुडंट्साच्या मदीं जर कोण करूं शकता आसत जाल्यार तुमीच करपाक शकता. आनी स्पेशली एट द प्रायमरी एंड सेकंडरी लेवलाचेर तो कॉन्फिडन्स बिल्ड करप आनी एखाद्या कॉन्फिडन्स दिवप खूब गरजेचें आसा. हांव मुद्दामून सांगतलो आमी फाटल्या स्किल डेव्हलपमेंट डेक म्हणजे कला अकादमीच्या ह्याच आवारात जो एक्झिबिशन लायलें तुम्ही जर पळयशात जाल्यार आमी स्किल करिक्युलम फ्रेमवर्क आमच्या स्किल डेव्हलपमेंटच्या वतीन आमी जो करतात खूब बऱ्या पद्दतीचो प्रयोग. स्कुलांतले भुरगे 8वी 9वी 10वी हे भुरगे हांच्यांनी म्हणजे ITAतले सोडून दियात, कोणी तरी ब्युटिशियन, कोणी तरी हॉस्पिटॅलिटी, कोणी तरी कॅटरिंग, म्हणजे सगळ्या पद्दतीचे केक तयार करण्यापासून ब्युटिशियन कशें तयार जावप आनी ताचो बिझनेस कसो सेटअप करप ही सगळी नॉलेज आमी 8वी ते 10वी ह्या 3 वर्सांनीच तांकां ट्रेन करता. सो ऑटोमॅटिकली सगळेच भुरगे टॉप करचे ना, सगळेच भुरगे दोतोर, इंजिनियर, IAS, IPS किंवा GPS जावचे ना, पण ज्या भुरग्यांच्या मदीं जो टॅलंट आसा तो आयडेंटिफाय करप आनी ताका गायड करप हें चड गरजेचें आसा. आनी हांव त्या खातीर मुद्दामून परत परत सांगता म्हणजे करियर गायडन्स हो सब्जेक्ट पेरंट्सांचो न्ही, करियर गायडन्स हो सब्जेक्ट फक्त त्या करियर कावन्सिलराचो न्ही, करियर गायडन्स हो सब्जेक्ट टिचराचो आसा. आनी त्या खातीर आपल्या 10वीत आसलेलो स्टुडंट्स त्यांनी करियर कितें चूज करचें हांव म्हणटा भारतांत न्ही जगार असलेलें करियर हें आमच्या टिचर्सांक खबर आसपाक जाय. आनी ते जर तेंच्यांनी जाणून घेवपा खातीर आपल्याक अपडेट जावचें पडटलें. हांव टायम टू टायम म्हणजे काल हांव म्हज्या एड्युकेशनच्या टिमीक मुद्दामून सांगतालो की काल सुद्दां म्हजे कडेन एक स्टुडंट आयले म्हणजे 12वी पास जाला विथ कॉमर्स 72% मार्क्स आनी ते म्हाका सांगता दोतोर म्हाका नर्सिंगाक एडमिशन जाय म्हणून. बाय म्हणटा तुका नर्सिंगाक एडमिशन कशें मेळटलें, तूं कॉमर्स जाला ना म्हाका जायत म्हणपा लागलें. म्हाका खबर ना नाल्यार ते मागीर तूं ANM दी नाल्यार JN म्हणजे हेंच जर जे हांवें ताका विचारलें 10वीक तुका कितले % मार्क पडलेले, 10वीक 82 पडलेले. हांवें म्हणलें तुवें सायन्साक कित्याक घेवंक ना, म्हाका भंय दिसतालो म्हणपालें. तुका जर सायन्साक वचूंक भंय दिसतालो जाल्यार तूं नर्सिंग आतां कशें करतलें. म्हणजे ताका जर प्रॉपर गायडन्स ताज्या स्कुलांतल्या टिचरांनी 10वीक आसतना केल्लें. ठीक आहा तुका भितरल्या मॅथ्साचो भंय दिसता आसत, मॅथ्स सब्जेक्ट आमचे कडेन मॅथ्स 1 2 आसा पण मॅथ्स सब्जेक्ट सोडूनय बी तूं सायन्स करूं शकता. म्हणजे 82% पडलेले भुरगे सहज म्हणजे 12थाक सायन्स सब्जेक्ट घेवनूय बी 70च्या वयर मार्क्स सहज काडूं शकता. म्हणजे जेणे करून ते प्रॉपर ताका BSc नर्सिंग नाल्यार GNM नर्सिंग इजिली एडमिशन ताका सहज मेळूं शकता. पण तेजे पेरंट्स हे जे 10वी फेल आसतले तांकां खबर ना, पण हे प्रॉपर इंडिव्हिज्युअल कावन्सिलींग तांकां करतलो कोण म्हणजे पेरंट्स करूं शकना. म्हणून म्हटलें हांवें सगळ्या टिचरांनी आनी विशेष करून जे 10th स्टँडर्ड आनी 12th स्टँडर्ड जे शिकता ह्या सगळ्या टिचरांनी करियराचो अभ्यास पूर्णता करपाक जाय आनी इंडिव्हिज्युअल स्टुडंट्स करियर कावन्सिलिंगाचेर फोकस करचो जेणे करून एक सुद्दां भुरगो ताचें करियर चुकचें न्ही अशें म्हाका दिसता. आनी तुमी जर प्रॉपर करियर्स ताका गायड करीत जाल्यार तो भुरगो फुडें इन फ्युचर बेकार उरूंक शकना. तो आपले करियर जे आसा व्यवस्थीत करपाक शकता. म्हणून आयच्या टिचर्स डेच्या निमित्तान हांव सगळ्या टिचरांक म्हणजे मुद्दामून म्हणजे तुमी आपली जबाबदारी दुसऱ्याचेर घालूं नाकात. आपली जबाबदारी जर तुम्ही प्रॉपर पार पाडली आसत जाल्यार ताची खूब मोठी मदत सरकाराक जावपाक शकता अशें म्हाका दिसता. आनी तें तुमी करचें एकेच हांव तुमच्या लागीं मागता. स्टुडंट्सां मदलो कॉन्फिडन्स हो बिल्डअप करात. ल्हान ल्हान अचिवमेंट ज्यो आहा पळय न्ही त्यो तेंच्यो सेलेब्रेट करात. क्लासरुमांत एखाद्याक मेळिल्ली म्हणजे आमी म्हणटा की तें जर खंयसरी तेजी बारीक अचिवमेंट आसतली पण ती बारीक अचिवमेंट जेन्ना स्टुडंट्साक एखाद्या भुरग्यांच्या मुखार हाडून तुमी फेलिसिटेट करता तेकाय दिसता की हय म्हाकाय म्हाज्या क्लासांतल्यान म्हणजे टिचरीन फेलिसिटेट केलो. भुरग्यांच्या मदीं तेकाय फुडें वचपा खातीर खूब स्कोप मेळटा. म्हणजे म्हाका याद हांव मुद्दामून सांगता शाळेंतल्या किंवा स्कुलांतल्या एखाद्या प्लॅटफॉर्माचेर भाशण करपाक मेळप किंवा एखाद्या एका खूब व्हडली गजाल आसता आनी तेंच भाशण करपाक जर तेन्ना मेळ्ळें ताका जाल्यार त्या भुरग्यांच्या मदीं एखाद्या डेरिंग निर्माण जाता, लिडरशीप क्वॉलिटीज ताच्या मदीं येता, त्यो हाडपाची गरज आसा. त्यो तुमी सगळ्या टिचर्सांनी ह्यो हाडपाक शकता अशें म्हाका दिसता. म्हणून तर आमी म्हणटा की टीचर जो आसा पळय न्ही हो लायफ लाँग टीचर आसचो, लायफ लाँग टीचर आसचो. म्हणजे तो रिटायर्ड जाल्या उपरांत सुद्दां हांवें बरेचशे टीचर पळयल्या की अनिल सामंत सर फुडें बसला, तो रिटायर्ड जालो तरी तेजी शिकोवपाची आवड ही वचच ना. कारण ताका कंटिन्युअसली आतांय जरी भाशण दिवपाक सांगलें जाल्यार ते 30 मिनिट्स एक पिरियड सहज भाशण दिवपाक शकतले. खंयच्याय सब्जेक्टांचेर इजिली दिवपाक शकतले कारण टीचर आतां तो पॅशन आसा.
कित्याक हो जो आसा टिचरांनी हे जर सांबाळ्ळें आनी आपली नॉलेज अपग्रेड करीत उरले जाल्यार म्हाका दिसता तांच्यांनी नवीन नवीन टॅक्नॉलॉजी जी आसा पळय न्ही, टीचिंग टॅक्नॉलॉजी, टीचिंग मेथडॉलॉजी ही एक्सप्लोर करची पडटली, सोदून काडचें पडटलें आनी तातूंतल्यान भुरग्यांक घडोवचें पडटलें. तुमीच सगळे जाण हे घडोवपाक शकता म्हणून आपूण अपडेट आसप हे गरजेचें आसा इन एडवान्समेंट सगळ्या बाबतींत. लर्निंग एक्सपिरियन्स, नवीन डिजिटल टूल्स आसतले, रिसोर्सीस आसतले, ह्यो सगळ्यो सोदून काडून भुरग्यांक शिकयत चलात. कारण आतां म्हणजे आमी पळयता की आमी खूब फुडें वचपाक लागलेले आसा. रुटीनली शिकोवपाची पद्दत ही बस जाली, पुरो जाली आतां. आमी म्हणटा की जगाच्या म्हणजे प्रसादान आतां सांगलें की तेणी, हांव म्हणना की इतके दीस हे कोणीच ठरोवंक नाशिल्लें, शाळा बंद जाता तेज्या फाटलीं कारणां. थंयसर एकदां आमी म्हणटाले की गांवांत आतां भुरगीं एकूच जावपाक लागला ह्या हेजेर वचून. बट तेणी एक बरी गजाल सांगली, आपल्या शाळेंत म्हणाले अशे विद्यार्थी तयार केले की ते गांवांत कोणूच उरूंक ना, ते जगाचेर पावले. बरोबर आसा ताजें, कारण त्या गांवांतल्यान त्या शाळेंतल्यान शिकून अशे स्टुडंट्स तयार जाले, ऑटोमॅटिकली दे हॅव मायग्रेटेड फ्रॉम दॅट विलेज टू द सिटी, विलेज टू द कंट्री, विलेज टू द इंटरनॅशनल लेवलाचेर. त्या गांवांत रावपाक कोणूच उरूंक ना. केन्ना तरी त्या गांवांत कोण वचना अशें न्ही, बट आतां गांवांत ते जनरेशन उरूंक ना म्हणून ती शाळा बंद पडली. हें एक कारण आसा. तितून आमकां खंत जावन उपयोग ना. खरें म्हणजे त्या शाळेचो आनी त्या टिचरांनी प्रावड फील करपाक जाय की तेंच्यांनी अशे विद्यार्थी घडयले अशें म्हाका दिसता. म्हणून हांवें जशें सांगलां की चेंज मेकर जर ह्या सोसायटीचो कोण आसत जाल्यार तो टिचर आसा. ह्या सोसायटीत बरो बदल घडूंक शकता. म्हणून हांवें म्हटलें, म्हणजे प्रसादान सांगलां तशें, जर तांच्यांनी बरे विद्यार्थी घडोवंक नाशिल्ले जाल्यार घडये कदाचित तेज्या गांवांत आज सगळे ते थंयच आसतले असले. कितें तरी गांवांत आपल्या बारीकशें शेत करतले असले, बारीकशें खंय तरी नोकरी मेळटा जाल्यार गव्हर्मेंटाचो पिवन बीन जातलो आनी परत घरा कडेन वयतलो आसलो. तांचे भुरगे त्या शाळेंत आसतले. पण ना, त्या टिचरांनी अशे स्टुडंट्स घडयले की तेजे पुराय देशांत न्ही तर जगाचेर सुद्दां वचून काम करपी इतकी ताकद त्या स्टुडंट्सां मदीं घडयली. आनी ऑफकोर्स तो सांगता म्हणजे काणकोण तालुक्यांतलो टॅलंट जो आहा पळय न्ही, तो आयज फक्त गोंयभर ना, देशभर ना, तर देशा भायरूय बी काणकोण तालुक्यांतलो टॅलंट आमकां आयज पळोवपाक मेळटा. आनी वी शूड फील प्रावड फॉर द टिचर्स. त्या सगळ्या टिचर्सांक हो खूब म्हत्वाचो आसा. ताका लागून रोल ऑफ द टिचर्स इन शेपिंग द फ्युचर ऑफ गोवा हो खूब म्हत्वाचो आसा. आनी तुमीच म्हणजे ह्या गोंयचें फ्युचर, गोंयचें भविश्य हे तुमी घडोवपाक शकता अशें म्हाका दिसता. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हो विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न पळयता. आनी हें स्वप्न साकार जावपाक जाय म्हणून म्हाजे सारकेलो कार्यकर्तो, म्हाजे सारकेलो एक सामान्य कार्यकर्तो जो आयज मुख्यमंत्री पदाचेर आसा, तो विकसीत भारताच्या बरोबर विकसीत गोवा 2047 जावचें म्हणून हेंय स्वप्न पळयता. पण हे स्वप्न जर साकार करतलो आसत जाल्यार फक्त ते राजकारण्याचें काम न्ही आनी ब्युरोक्रेसीचें काम न्ही. हें काम कोणाचें जर आसत जाल्यार मेन काम हे टिचरांचें आसा. हे टिचर फुडल्या 25 वर्सांक आमच्या फाटल्यान बसलेले विद्यार्थी घडये कदाचित तेंच्यांतलोच फुडें कोण तरी टिचर एवॉर्ड घेवपाक म्हणा किंवा आमच्या ह्या फुडल्या खुर्च्यांचेर म्हणा, तांच्यांतलोच कोण तरी एकटो फुडल्या 25 वर्सांक आमकां दिसतलो. आनी ताचीच अपेक्षा हे आमी करता. म्हणून तर त्या पद्दतीचो स्टुडंट्स घडचो म्हणून आमी सगळ्यांनी काम करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. गव्हर्मेंट हे सदोदीत कमिटेड आसा. म्हणजे आमी पळयता की शिक्षण खात्याच्या बाबतींत खंयसरूच आमी कसलीच कमी कांयच दवरूंक ना. आमची गव्हर्मेंट हायस्कूल म्हणा किंवा एडेड हायस्कूल म्हणा, बरेचशे फावटी एडेड हायस्कुलांतल्यान वेगवेगळे फावटी वेगवेगळे आमकां प्रॉब्लेम्स आयकूंकूय येतात, वेगवेगळ्यो कंप्लेनी आयकपाक येता. म्हणजे जावं त्यो मागीर टिचर्साच्या बाबतींत किंवा त्यो बाकी एडेड स्टाफाच्या बाबतींत. आमी ऑलरेडी म्हणजे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा खातीर सुरवात केल्या. बऱ्याच जाणांक दिसता की एडेड हायस्कुलांतल्यान म्हणजे गव्हर्मेंटाचो कांय संबंध ना अशें दिसून आयलां. बट टायम टू टायम आमच्या कडेन जर डिपार्टमेंटा कडेन कंप्लेन आयली आसत जाल्यार कन्सर्न मॅनेजमेंटाक सांगून म्हणजे काल केल्ल्यो सस्पेंड हे तुमच्या लक्षांत आयलां आसतलें. पण अशा पद्दतीची जर इरेग्युलरिटीज आमकां प्रायवेटली सुद्दां जरी कळत जाल्यार, कारण आमी जरी बरी एडेड स्कूल आसतलें बट फूल गव्हर्मेंट इन एड ही गव्हर्मेंटूच दिता हेंय लक्षांत दवरप. म्हणजे संस्था चालकांनी त्याच बरोबर टिचरांनी हें तितकेच गरज आसा. कारण काही संस्था चालक जर पेमेंट दिवपाकूय हयगय करता आसत जाल्यार तांचेरूय बडी मारपा खातीर सरकार वगीर रावचें ना. आनी काही टिचर्स जर संस्था चालकां कडेन जर म्हणजे काही दादागिरी करून
भुरग्यांचेर जर तेजो परिणाम जाता आसत जाल्यारूय डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही ते वगीर रावचें ना. हें हांव आयच्या दिसा हांवें मुद्दामून सांगता, कारण आयचें भाशण म्हाजे सगळे टिचर्स आनी संस्था चालक हे वाचता आनी आयकताय आसतले. सगळ्यांच्या पर्यंत ही मेसेज वचपाक जाय म्हणून हांवें आयचो हेजो मुद्दामून उल्लेख केलो. पण आज चड न उलयता परत एकदां हांव समेस्त सगळ्या टिचरांक ज्यांच्यांनी आतां पर्यंत जे फ्युचर घडयलें, स्टुडंट्स घडयले, तांकां खूब खूब अभिनंदन करता. अवॉर्ड मेळ्ळा त्या टिचरांकूय बी हांव तेंचें खूब खूब अभिनंदन करता. अपेक्षा करता की अशाच पद्दतीन म्हणजे आमचे सगळे टिचर्स ही फुडली पिढी घडोवपा खातीर नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020 हातूंतल्यान बरें फ्युचर, बरें भविश्य घडयतले. आमी सातत्यान म्हणटा की आज चंद्रार वचपाक लागलेलो आसा. म्हणजे देशांतले तरणाटे हांव मुद्दामून म्हणजे भुरग्यांक कळपाक जाय म्हणून सांगता, जे चंद्रयान गेले पळय न्ही त्या चंद्रयानाचो जो डोम आसलो तो फुडलो डोम हो आमच्या गोंयांत तयार केल्लो. कानेको ह्या कंपनीत जी आमची पिलर्णां हांगासर आसा तेजो डोम, पूर्ण डोम जो आहा तेका फुडें जो डोम बसयल्लो त्या चंद्रयानाक तो गोंयांत तयार केल्लो. म्हणून हांव सांगता की हे फावटी फक्त डोम हांगासलो गेलो, बट फुडले फावटी जे चंद्रयान वयतले पळय न्हू त्या हितूर सायंटिस्ट म्हणून जे काम करतले पळय न्हू ते आमचे गोंयचे भुरगे आसपाक जाय हाची अपेक्षा हांव सगळ्या भुरग्यां कडल्यान दवरता. आनी टिचर्स डेच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दवरता दिता. नवभारत निर्माण करपा खातीर, आत्मनिर्भर भारत निर्माण करपा खातीर, स्वयंपूर्ण गोंय निर्माण करपा खातीर आमचे सगळे जाण वावुरतात. बट ते वावुरता आसतना टिचरांचोय रोल स्वयंपूर्ण गोंय निर्मितीत हो खूब म्हत्वाचो आसा. स्वयंपूर्ण गोंय निर्मिती करपाक तुमच्या सगळ्यां कडल्यान हांव अपेक्षा करता. जय हिंद, जय भारत. देव बरें करूं सीएम सर. तुमचें मार्गदर्शन आमकां लाभत रावतलें आनी अशेंच लाभू अशें हांव आवडयतां आनी कार्यावळीन मुखार सरतां. 63व्या शिक्षक दिसाच्या कार्यावळीचो आतां निमणो पावणो. निमणे पावण्यार आभार प्रदर्शन आनी ताजे नंतर राष्ट्रगितान ही कार्यावळ सोंपतली. आभार प्रदर्शना खातीर मागता शिक्षण खात्याच्यो उपसंचालक सिंधू प्रभुदेसाय यांच्या लागीं की तांणी आभार प्रदर्शन करचें. ताजे नंतर राष्ट्रगीत जातलें आनी राष्ट्रगिता उपरांत ही कार्यावळ सोंपतली.